Zé Vegas. Speaker sir, I stand by to oppose the demands and support my cut motions. Speaker sir, I like this term Matribhumi. Matribhumi, all life on this earth, including yours, Speaker sir, muge jivit, amge soglange jivit, Speaker sir, is nurtured by land, just like our mother, Matribhumi muche amchi mai. This land is from where we come, Speaker sir. हे जी जमीन आहा आमगे क्रिस्तांवांगे हितून स्पीकर सर आम म्हणटाय की उगडासकोर मनशा तूं धूळ आनी तूं धुळींत परततलो मीन्स यू आर डस्ट एंड यू वील गो बॅक टू दी डस्ट स्पीकर सर आज आमकां आमगेल्यो जमन्यो राखपाची गरज आहा आदल्यांगेली एक म्हणणी आहा की प्रत्येक गांवांत प्रत्येक वाड्यांत एक राखणदार एक गांव पुरुश आहा म्हूण आनी आम केन्नाय वाट्यो बी कितेंय एस्टेस केलें जाल्यार गांवांत तो गांव पुरुश तुका काटलो आनी माडार वन चुट्टार दोटो म्हूण म्हणटाले आनी ह्या भिरांतेनूच आम कांय कोन्न नासले स्पीकर सर गांवांत टुडे स्पीकर सर हो सरकार जो आहा स्पीकर सर लव्स टू यूज द वर्ड मातृभुमी पूण ही मातृभुमी ही मायभूंय ही जमीन आज डिस्ट्रॉय करून उडयल्या स्पीकर सर आनी हे आमचे जितले हे एमेंडमेंट्स येताय हे एमेंडमेंट्स हे मातृभुमी डिस्ट्रॉय करपाचें अशें दिसता स्पीकर सर आतां हांव डिमांडाचेर 54 TCP डिमांडाचेर उलयता आसतना स्पीकर सर 2023 हेच हावजान मिनिस्टरान सामको एक व्हडलो बोवाड केलो आनी आमकां सांगलें सगळ्यां हिंगा की 6 crore square meter जमीन इज मूव्ड फ्रॉम सेटलमेंट झोन तो म्हणपा लागलो की 2000 RP21 इज अ स्कॅम म्हणपा लागलो एक व्हडलो स्कॅम आनी हितूंतली जमीन भायर काडली 100 कोटी जमीन काडली आनी हे सगळो हिंगा एक ही टेबल्ड ऑन द फ्लोर ऑफ द हावस स्पीकर सर हेजेर हें चोवन स्पीकर सर आमी एक रिसर्च केलो आनी आमगे रिसर्चाचेर आमकां कितें कळोवन हाडलें की not only 6 or 7 crores but 9 crores 75 lakhs 10,000 square meter of the land was not removed but was added to settlement speaker sir हांव जे फिगर्स सांगता ते I will put all what I have on the floor of the house speaker sir saying that मंत्रीन बोबाळ केलो तो ओके बोबाळ केलो टेबल ऑफ द हावसाचेर दवरला रिपोर्ट आनी ते टेबलान सगळें बायफिकेशन आसा तुजें म्हणटा तें ॲड केलां आनी जें डिलीट केलां आनी जें रिवर्ट केलां तें बी मातशें सांगचें तुवें स्पीकर सर हांव कंटिन्यू करतां आनी मंत्र्याक मुखार हेजेर आनी हें करतां जेन्ना आमी चोयलें की हितूं जें ते भाशेन तेणें सांगलोलें की काडलें म्हूण बट हितूं काडूं ना हितूं कितें काय म्हणल्यार ॲड केलें सेटलमेंट केलें इन 2021 RP जो आहलो तितूं तो सेटलमेंट करून दाखयलो आज हांव मंत्र्याक एकूच क्लियर करूं सांगता एकूच आय डू नॉट अंडरस्टँडिंग वॉट इज सेइंग अदर देन ही विल से आय डिडंट आन्सर हिम करेक्टली आय जस्ट वॉन्ट टू नो फ्रॉम ऑनरेबल मेंबर मिस्टर बेंझी इज दैट ही इज सेइंग 9 crores हैज बीन रिमूव्ड और balanced land has been deleted and what has been added so just explain I'm just getting confused I want to first ask you that you have to explain why did you mislead us in the floor of the house no. your 60 koti jo let me complete no mislead about what you have why did you say that 7 crores you said because, that 7 crores because, I want clarification on the I will not only give clarification I'll put the statistics on the floor of the house before I start talking on the demand so you'll have exact figures so we want to have you to table that 7 crores which was removed from RP21 give us the breakup from which RP it was removed I'll give you the which breakup. reference you have taken which RP son tu हो काढलो हो extract with the breakup कित्याक last time तुवें जे टेबल केल्ले ते टेबलाचेर तुगे डिटेल्स कांयच नाही so am full breakup दिये पाटी because sir I just want to set this clear because then this goes into a different tangent honorable member has made a statement on the floor of the house before I start answering on the demands he will have the statistics on the floor of the then you can go through it okay thank you speaker sir so next is speaker sir now when I will come up to what is happening with the present situation speaker sir हांव जे आत उलयतां LAQ 018B 18th of Julyचे LAQचे आन्सराचे स्पीकर सर आमकां जें इन्फॉर्मेशन मेळ्ळां तेजे तुवें चोयलें जाल्यार स्पीकर सर एप्रील 2023 टील डेट
25,71,000 square meters of land has been converted Speaker, under sir. section 17.2 and Speaker, sir. section 39A. Speaker, sir. Speaker sir, mak बोलून द्या, mak complete करून द्या, mak सगळे answer मागितले द्या. Honorable member. Honorable member, I just want, why I am correcting him is because I have got the statistics. I don't come unprepared to the floor. What happened prior to my becoming town planning minister also, statistics I will give you. And how much, where that figure of 1 crore and 23 lakhs came before I became a minister, that also I will give him. How it came, that also I will give him. But the figure that he's got is wrong. He needs to correct himself. Another, Speaker sir, 1 crore 44 lakhs 77,683 square meters, Speaker sir, was sought to be converted in the taluka of Perne itself under the Perne zoning plan using section 19D, Speaker sir. Speaker sir, under section 17.2, 21 lakhs 29,000 square meters are sought to be converted in just 15 months, Speaker sir. Under section 39A, 4 lakhs 42,000 square meter of land have been converted in just 1 month from Speaker, sir. 27 June Speaker, sir. 2024 Speaker, sir. till date, Speaker sir. Speaker You sir, know, mak Speaker, parat sir. parat No, no, adai naka, one Speaker sec. sir. I need to No, no. complete and then he No, can. Honorable complete. member. But Speaker, sir. my only request to Honorable Speaker is that whatever members give on the floor of the House, they should have the correct statistics. Nothing has been converted under 39A. When it is finally notified, it has to be it stands converted. So when words are being used, because media is also there, media also reports all these things, the figure should be correct and factually it should be correct so that I am able to reply to it. I am saying that the two figures that Honorable Member has said is wrong. And I am only requesting Honorable Members to put corrected figures. I have the Minister for Town Planning. I have the figures with me. And I am going to give figures right from 1986, every town planning minister what he has done. And I am going to put it on the floor of the House. Because I have nothing to hide. Whatever has to be done, but only I am requesting Honorable Member Mr. Benzi, he's put the correct figures in front of the House and the media and everybody, so that everybody knows what are the figures. So when I am replying, I am going to go it. And I am going to give it to him actually prior to me starting the speaking, so he has the clarity of the picture. Speaker sir, परत एक पार्ट सांगता. LAQ 018 बियाचेर 18 July 2024. I would like to table on the floor of the House all the figures what I have sent. Kindly please table it on the floor of the House. Speaker sir, आता Speaker sir, जे एक कायदे कोताय आमी आता. हांवें जें आतां सांगिलां हें इतलें कन्वर्जन जालां इन द लास्ट 15 months. Speaker sir, हेजो जो इम्पॅक्ट आसा Speaker sir, हेजो जो इम्पॅक्ट आमी केन्ना चिंतिलां. When you analyze the land converted to be converted, proposed land, especially agricultural land, it is essential, Speaker sir, कि orchard, agriculture or natural cover lands जी हैं, to change the zone, it will put us in a Vicand-like situation, Speaker sir. हें जोरी तोरी आम करीत रावले जाल्यार कितें जातलें Speaker sir? जेन्ना आमी एक शेत पुरयताय Speaker sir, आनी त्या शेतांत जोरी तोरी आम सेटलमेंट कोताय आनी कितें बांदपा सोदताय Speaker sir, what happens? कितें जाता की लेस लँड फॉर वॉटर एब्झॉर्प्शन. आतां हुंचे शेतां जमीन जी आहा ती समज रोयनाय पूण तितून उदो एब्झॉर्ब जाता, सो तितली जमीन उण जातली फॉर एब्झॉर्प्शन, which means increase water flow. उदो तेसोन व्हांवन दुसऱ्या जाग्यार वयतलें, गांवान वयतलें आनी गांव बुडटले. So all this is going to have a cumulative effect and we are going to create a Kerala-like situation. Flood risk वाडटले Speaker sir, landslides जातले, loss of biodiversity जातली, water table depletion जातलें Speaker sir, आनी heat island effect जातलें Speaker sir. Heat island effect म्हळ्यार कितें? Replacing the green cover with structures increases the temperature Speaker sir. हें आमकां गोंयांत जावपा नाका Speaker sir. Displacement जातलें Speaker sir आनी हेजेर म्हाका स्वता कोणा फायदो Speaker sir? Who is going to benefit? Are these rules made to protect Goa's land? Are you doing corrections or are you inviting investors Speaker sir? Speaker sir, जेन्ना आमी हे amendment हाडले ते correction करपा म्हूण हाडले Speaker sir. So ह्यो ज्यो जमीन ह्यो आज Speaker sir 88,000 जमीन 88,000 square meter of जमीन बाणाले constituency convert जाली Speaker sir or propose केल्ली आहा Speaker sir under this section Speaker sir. So 88,000 जमीन हितू शेतां आहा, paddy fields, orchard land आहा. Yes Speaker sir, I challenge the Chief Minister Speaker sir because finally he is responsible. येवचें बाणाले कॉन्स्टिट्युएन्सी येचें मुजबारार हे सगळे सर्वे नंबरांचे येचें आनी जॉयंट इन्स्पेक्शन करुया Speaker sir. स्टेक होल्डर्सां आपया, पंचायती आपया, सगळे मिनिस्टरांकूय आपया आनी लेट्स डू अ जॉयंट इन्स्पेक्शन ऑन दीस 88,000 जमीन Speaker sir.
30,000 zomin, speaker sir, 30,000 of land in Kavalosim is been given to Matian hotels and resorts, speaker sir. कोणा सांगिले? सरपंचा खबर आहा, ग्रामसभा खबर आहा, speaker sir. हे कोण कोता planning, speaker sir? So is this correction? Is this correction, speaker sir? हे हांग जाण जावपा जाय. Correction कोत जाल्यार correction कोत जाल्यार सारकें जावपा जाय, speaker sir. ही correction 30,000 zomin केळशांची जाल्यार ती correction, speaker sir. म्हाका सदा these answers I would want, speaker sir. Speaker sir, आम म्हणटाय की आम कोताय कायदो, स्पीकर सर, पूण हांव म्हणटा हो कायदो कोणाच्या फायद्याक, स्पीकर सर? हो फायदो कोण हो कायदो कोण, स्पीकर सर? आज आम चिंतपा जाय कायद्यान कोतले, स्पीकर सर. सगळे कायद्यान बसतले, पूण दोंगोड कोसरतलो आनी त्रास आमकां जातले, स्पीकर सर. स्पीकर सर, आज आमगेले स्पीकरान एक बरी गोश्ट केल्या. ही हॅज डन दीस श्रमदाम म्हूण आमकांय सांगिलां सगल्यांकू, स्पीकर सर. आज ही बरी गोश्ट हाल आमकां श्रमदाम दिवपा पडत, स्पीकर सर, दुसरे स्टेटीनी. सो असली परिस्थिती आमकां येवपा नाका, स्पीकर सर. स्पीकर सर, I would like to specifically ask something from the Honorable Minister. Speaker sir, I would request the Honorable Minister, जायत पाट मुट्टो म्हाका, तूं कितेंय जाय जाल्यार स्पेसिफीक माग, हांव मागोता, स्पीकर सर. I demand that this 700 pools जे Bhutani project आहा, this land was identified as private forest by Thomas Committee, speaker sir, and now एका तुम permission दिला. I demand that this project is cancelled. Let this land go back to private forest, speaker sir. I would like to place this on the floor of the house. This is my first demand, speaker sir. Speaker sir, I demand Abhihandan Lodha, all the projects, speaker sir. Delhi rulers of India, new conqueror of Goa, speaker sir. Number one, thank you advertisement kadpa laya, speaker sir. I demand to take back this project against sogle cancel course, speaker sir. I demand this, speaker sir. दोन demand केले तुकडे, speaker sir. Please put this on the floor. तिसरे, speaker sir. रेस मागोसाक DLF गेलो project येता, speaker sir. हांव जेन्ना assembly येता म्हाका ती आटीन दिसती पडटा, speaker sir. सारको दोंगर step by step कातलो, speaker sir. I demand this project to be cancelled, speaker sir. तो दोंगर सांबाळ्या. 3 डिमांड हांवें घायल्या, speaker sir. ओ रेस मागोसा जो हिल दोंगराचेर जो हो प्रोजेक्ट घायला, स्पीकर सर, हो प्रोजेक्ट टू कॅन्सील कर, स्पीकर सर. मुगे 3 डिमांड, स्पीकर सर. स्पीकर सर, नाव आय एम कमिंग टू इनक्रीज FAR, स्पीकर सर. स्पीकर सर, आम ल्हान आसतनासून जायते झगडले रिजनल प्लॅन आसतना. कित्याक आमकां 60 to 80 FAR गांवां जाय म्हूण, गांव दिसपाक, स्पीकर सर. पूण आज 80 to 100 FAR वाडयले, स्पीकर सर. FAR वाडयता आसतना, स्पीकर सर, गांवच लोकांक विचारलें तुमकां कितें करूं जाय तें. तुम केन्ना चिंतिलां की आमगेलो माड जो आहा सगळ्यान टॉलस्ट म्हणटाय तो गांवान माड, पूण आज आमी 80 to 100 कोण बिल्डींग माडाकोच्या वयर पावले, स्पीकर सर. आतां फ्लॅटांसून माड पाडपा, स्पीकर सर, पाडकारूय मेळनाय. सो असल्यो गजाल जाल, स्पीकर सर. स्पीकर सर, ल्हान भुरगीं रेनबो चयतालीं, स्पीकर सर. बिल्डिंगां आतां जरी बिल्डींग येयली तो रेनबोय दिसती पडपाना, स्पीकर सर. हे सगळे सिंग इज किंग म्हूण येतले आनी तेंगेली बानयाना आनी रोप सुकोवपाक तो दिसती पडटलो, स्पीकर सर. सो रेनबो बी कांय दिसती पडपाना, स्पीकर सर. स्पीकर सर, हेजें कन्सिडर करचें, स्पीकर सर. हें कित कोन्न केलें तें, स्पीकर सर. फावंडेशन ऑफ द बिल्डींग, स्पीकर सर. स्पीकर सर, जेन्ना हें FAR आमी आतां सांगलां वाडोवपाक दिलां, तेजें फावंडेशन कोण चिंतिलां, स्पीकर सर. सॉयल टेस्ट केलां, तें फावंडेशन चॅक केलां, हेजेर नियाड करची, स्पीकर सर. स्पीकर सर, नाव आय वील कम टू कन्वर्जन और झोन चेंज, स्पीकर सर. पॅडी फील्ड जे आहा, पॅडी फील्ड टू सेटलमेंट हें जितले जाणांनी घातलां, स्पीकर सर. स्पीकर सर, हू इज रिस्पॉन्सिबल फॉर दीस, स्पीकर सर. गोंयच लोकांक तुमी विचारलां, स्टेक होल्डर्सा कडेन, ग्रामसभा कडेन, पंचायती कडेन तुमी विचारलां, कोणा कडेन विचारना, स्पीकर सर. आनी कित्या ताकेत, स्पीकर सर. स्पीकर सर, आज हांव एक लेजिस्लेटर, स्पीकर सर. मुकोडे करमणे गांवांत शेतां आहाय, स्पीकर सर. हांवें ताकेत कित्याक करूंक जाय? जरी तरी कायदो आहा आनी कायदो सारको आहा जाल्यार हांवें रेस कित्याक करपा जाय? हें कन्वर्ट करपा, स्पीकर सर. आज तुम चोयलें जाल्यार, स्पीकर सर, आमगेले मदें जायत लेजिस्लेटरांनी गायलो आहा, स्पीकर सर, कन्वर्ट करपाक. कोणागे कंपनी गायलो आहा, स्पीकर सर. आज आमगे बाणाले कोणचे की टोणक्या म्हणून कितें कंपनी आहा, स्पीकर सर, तेणें गायलो आहा, स्पीकर सर. आनी कोण तो, स्पीकर सर? इन द फ्लोर ऑफ द हावस वी हॅव अ मिनिस्टर हू इज पुटींग दिस, स्पीकर सर, टू फॉर दीस कन्वर्जन. कित्याक ताकेत, स्पीकर सर? ही म्हाका सुद्दां आमी पयलीं सेट एन एग्जाम्पल करपा जाय, स्पीकर सर. आनी आम एज MLAs आनी एज मिनिस्टर्स हियर वी शूड नॉट रश टुवर्ड्स टेकिंग दीस ऑपॉर्च्युनिटी, स्पीकर सर. आय थिंक हियर वी आर गोइंग टू सेट एन एग्जाम्पल, स्पीकर सर. स्पीकर सर, आज आम मुठाय मुगे कलिगूय म्हणटालो की फातोर्डा बुडोलां, उदो येयलां, मडगांवांय बुडोलां, बाणाले बुडोलां. स्पीकर सर, कित्याक बुडोलां? कोण म्हणटलो की आज मातानी सालदाना बिल्डींग लो लायंग आहा थिंग फिलींग कोन्न बांदिलां? कोण म्हणटलो सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल लो लायंग आहा थिंग तें फिलींग कोन्न बांदिलां? कोण चिंतलोलें की हें जातो म्हूण, स्पीकर सर? तें चिंतलो जाल्यार आज हें उदो येशें ना आसलो, स्पीकर सर. सो तेच भाशेन आयज दिसाक लो लायंग जें आहा
ते आमी आज पुरोवपा शिकपणा जेन्ना मतांनी सालदानाचे उलयतलो स्पीकर सर म्हाका म्हटलें इट इज इन पब्लीक इंट्रस्ट बरें हा सो आज हें जें शेत पुरयताय इंडिविज्युअल प्रोजेक्ट घालपाक इज इट इन पब्लीक इंट्रस्ट स्पीकर सर मातांनी सालदानाचे उलयलो साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल पब्लीक इंट्रस्टा लागून शेत पुरयलां लो लायंग पुरयलां वॉट अबाउट दीज लँड स्पीकर इज इट इन पब्लीक इंट्रस्ट नो स्पीकर सर एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाक परमिशन घेताय आमी जेन्ना शेतां लागून जे जमीन रोयनाय तेजेर कितें कोताय जाल्यार तेंगे ते डिपार्टमेंटाक हांव परमिशन घेताय घेवपा जाय स्पीकर सर एक स्पेसिफीक डिमांड मुगे स्पीकर सर आय डिमांड दॅट वी प्रिपेर RP 2031 or RP 2041 or RP 2051 जाय ती RP पूण RP प्रेजेंट करूया स्पीकर सर सगळ्याक आज सगळे पंचायती वचोन स्टेक होल्डराक वचोन RP प्रिपेर करपाचो प्लॅन कोमेस कर दिस इज वॉट आय वूड लायक टू डिमांड फ्रॉम माय डिमांड स्पीकर सर आय वूड लायक टू डिमांड that to withdraw all the amendments 17.2 39A 19D हे सगळे amendment withdraw कर म्हणून अमगे डिमांड मानलो हांव मागता स्पीकर सर आज जोरी तरी आमकां गोंयकारांक जमीन जाय लँड एंड हावजींग हेजी प्रेस आमकां जरी तर दिवयतलो जाल्यार RPंतल्यान प्लॅनिंग करपा जाय स्पीकर सर स्पेसिफिकली केस टू केस जरी तरी हांव अशें पास केलें जाल्यार गोंयच प्रेस देंवपाना लँड प्रेस देंवपाना सामान्य गोंयकाराक हें मेळपाना स्पीकर सर आय वील क्विकली फिनीश आय एम गोइंग टू डिमांड नंबर 58 and 68 58 स्पेसिफिकली हांव तिनी वस्त मागतलो मुगे 638 एप्लिकेशन लाडली लक्ष्मी पेंडींग आहाय मुगे गृह आधारा पेंडींग आहाय मातशें मुगे क्लियर करून दिच्यो ह्या फायनान्शियल बजटाक कित्याक ऑलरेडी 2 बजट जालीं हांव मागोता मागीर अंगणवाडी आहाय मुगे 7 गांवांनी अंगणवाडी आहाय मुगे 7 गांवांनी अंगणवाडी स्टेप बाय स्टेप इम्प्रुवायज करपाक अपग्रेड करपाक थोडो फंड दिवचो आनी इम्प्रुवायज करचो स्पीकर सर वेन इट कम्स टू फॉरेस्ट स्पीकर सर afforestation should be our mission आणि कांयच ना पॉयंट ब्लँक वन लायन afforestation should be our mission टायगर रिजर्वेशन करपाक हांव जायते हांवें प्रयत्न केलो हांवें बरोवन गायलो आय वूड ऑलवेज गो फॉर इट ट्राय टू चेंज युअर मायंड लेट्स नोटिफाय फॉरेस्ट एरियाज ऑफ मादय वायल्ड लायफ सेंच्युरी एज द मादय टायगर रिझर्व by excluding human settlements, agriculture and horticulture fields, Speaker sir. Saying this, I would conclude. Thank you, Speaker sir.